आमदार जसे GTDCचो चेअरमॅन श्री केदार नायक यांनी सेवेज पायपलायनीचे फाउंडेशन स्टोन घातलेलो आसा। हे लोकांचे लॉंग पेंडींग एंड मोस्ट डिमांडींग इश्यू आसलेलो आनी हे काम हांगा हार्ड रॉक असल्या कारणान हे कामाची सारकी गरज आसलेली। सगळे जाण म्हाका विचारताले आमच्या एरियेन केन्ना जातले जाल्यार हांव एवरी टायम म्हणटा आयज जातले फाल्यां जातले आनी आयज ते जावन येयलेले आसा। म्हाका बरी खुशी दिसता आनी ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन बरी बरी व्हडली व्हडली कामां जाता चालूच आसा। हे पळयता तुमी आनी अशीच कामां आमच्या वाठारांत जावची आनी ह्या आमच्या आमदारा कडसून घडोवन येवची अशें देवा कडेन हांव मागतां आनी ताका हें काम केल्या बद्दल थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा। म्हाज्या लोकांच्या तर्फे हांव देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू वेरी मच। आजच्या समारंभाचे GTDCचे चेअरमॅन आणि सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार बाब केदार नायक, आमचे पंच प्रसन्ना नागवेकर आणि हांगा जमिल्ले आमचे सगळे मित्र परिवार। आज खूब खोशीचो दीस। आमकां आमदारान प्रॉमिस केल्ले की हांव तुजें काम करून दिता, तुमचें काम करून दिता। ताका लागून आमी ताजे कडेन 2-3 मिटिंगो घेतल्यो। खरें सांगपाचें म्हटल्यार ते आमदार जावच्या पयलीं 2021 काय कितें हें काम सुरू जाल्लें ते एक फाउंडेशन स्टोन घातिल्लो दर्गा कडेन तेन्ना आमी सगळे ते प्रेजंट आशिल्ले आनी तेज्या नंतर ताणें हांगा डिमार्केशन बी केल्लें सगळें, पण कशें तरी काम जालें ना। मागीर आमी बाब केदार आमदार जायना फुडें आमी ताका एप्रोच जाले, ताका सांगलें अशें अशें आसा म्हणून। ताणें आमकां तेन्नाच प्रॉमिस दिलें की तें काम आपूण करून घेता, तुमकां तें कांयच लागना, इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी अशें सांगपी थोडेच मनीस आसता। माय रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हटल्यार आनी करून दिता म्हटल्यार आनी काम करून जालें। आमी ताज्या नंतर 2-3 मिटींग घेतल्यो, एक आमगेर मिटींग घेतली, परत कडेन सांगलें सगळो प्लॅन रेडी आसा आनी तो जो इंजिनियर मिस्टर नायक कितें ताजें कशिश नायक ताणें सांगलें की हें काम तुमचें सगळें रेडी आसा। आमकां टेंडर नोटीस जाल्ली, सगळें जाल्लें आनी ताणें आमचें काम करून आज एका बरो मूर्त येयल्लो आसा आनी आज हें काम जाता। आमकां खूब खोशी आनी तुवें मोठे मोठे अशीं कामां हातान घेवची आनी तुजे मनान जी ड्रिम्स आसा तुजी ती ह्यान फुडें सक्सेसफूल जावची हें आमची तुजे देवा कडेन प्रार्थना आनी देव बरें करूं। आज आमी वॉर्ड नंबर 8 आमी वयल्या वाठारान आसा। एक लॉंग पेंडींग डिमांड तेंचो आशिल्लो आमचे कडेन की सिवरेज लायन ह्या वाठारान जावची म्हणून। हांगा टॅक्निकल इशू म्हणजे हांगा प्रसन्नान सांगला तशें चडशी रॉकी एरिया आनी रॉकी एरिया असल्या कारणान सोकपीट जी आसा तितूंत हें तेंचे वेस्ट वॉटर जे आसा सोक प्रॉपरली जायना। सो तांकां कॉन्स्टंटली त्यो परते खाली करचे पडटा आनी सगळ्या ह्या वाठारान तो प्रॉब्लम कितल्या वर्सां जालो आसा। सो तेंच्यांनी जी रिक्वेस्ट केल्लेली ती रिक्वेस्ट आमी फुडें व्हरून आमी आयज ह्या सिवरेज लायनीचो फाउंडेशन स्टोन घातलेलो आसा। हेजी कॉस्ट जवळ जवळ 2.5 crores आसा आनी ही सगळी एरिया हे सगळो वाठार जो आसा तो सगळो आमी कवर केला। हे करता आसतना हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांकून पयलीं नवे निर्वाचित सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन संकल्प आमोणकर हांकां, तशेंच आमचे JE आनी सगळे इंजिनियर्स कशिश हेंच्यांनी भरपूर हेजेर आमकां हेल्प केलेलो आसा। हें जे आयज काम आमचें फाउंडेशन स्टोन घालपाक हें काम आमचें पास करून हाडपाक लागून आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट
म्हाका दिसता आमचे पंचायत मेंबर प्रसन्ना आनी सामकेंच इम्पॉर्टंट म्हणटा ते अजित सर आणि पॅट्रिक सराक जाल्यार हांव विचारचोच ना, कित्याक तांचो 8 दिसान एक सदांच मॅसेज आसता आनी कॉल आसतालो की केन्ना जातले सो फायनली आय एम व्हेरी हॅपी एंड आय एम थँकफूल टू ऑल द पीपल की तेंच्यांनी कॉन्स्टंटली म्हाजे कडेन फॉलोअप करून आयज हें फावंडेशन स्टोन आमी हांगा स्टार्ट घातलेलें आसा आनी बेगींतल्या बेगीन हें जें काम आसा ही पुराय जी एरिया आसा हे बेगींतल्या बेगीन सिवरेज लायन आमी कनेक्ट करून दितले. हांव एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी एक रिक्वेस्ट करता की जिल्हा पंचायत इलेक्शनूय लागीं आयिल्लें आसा सो आमकां तुमच्या जे व्हॅल्युएबल वोट आसा आनी सपोर्ट आसा तोय दिवचो. हेजे फुडें हांव सकयल्ल्यो ज्यो 2 ओपन एरिया आसा ओपन स्पेसीस आसा त्यो GTDCच्या मार्फत हांव डेवलप करपाक घेता, जे करून आमकां बॅडमिंटन कोर्ट आसूं आमचे सिनियर सिटीजन पार्क टायप म्हणजे वॉकिंग ट्रॅक आनी बेंचीस हे करता आसतना परतूय म्हाका तुमचो हेल्प जाय, कित्याक ते जाग्याची NOC एक म्हाका जाय आनी तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट त्या हितून जाय. सो बेगींतल्या बेगीन हांव ते सुद्दां करून घेता. सो आमच्या ह्या वाठारांतल्या भुरग्यांक आनी तुमचे सदांच एक कन्सर्न आसा हांगा की ते पार्क केले जाल्यार भायले कोण तरी थंय येवन पिवंक बसतले काय कितें आनीक कितें जाल्यार आमी ते एनक्लोज्ड करुया आनी ती चावी जी आसा ही आमच्याच कोणा कडेन एक घरा कडेन दवरुया आनी टायमींग दवरुया आनी प्लस ते पुलीस पेट्रोलिंग कॉन्स्टंट थंय दवरुया. सो जे करून हांगचे जे सिनियर सिटीजन आसूं जे भुरगीं आसूं इवनिंग जर वॉकाक गेली थंय आपल्या हेल्थाक लागून बॅडमिंटन खेळ्ळे जावं थंय वॉकिंग केलें आनी ते त्याच टायमार आपली भुरगीं त्या गार्डनान खेळ्ळीं अशें वातावरण करपाक लागून हांवें ह्यो दोनूय स्पेसीस ज्यो आसा त्यो फाल्यां परवां आमी इन्स्पेक्शन करून थ्रू GTDC बेगींतल्या बेगीन ह्यो करून घेता. हें करता आसतना म्हाका आमचे पंचायत मेंबर प्रसन्ना तुमचो हेल्प जाय पडटलो, पंचायतीचो हेल्प जाय पडटलो आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट हांवें सांगलां तशें ह्या वाठारांतले जे लोक आसा म्हाका तुमचो आशिर्वाद जाय हें काम करपाक. आनी जर हें बेगींतल्या बेगीन म्हणजे हांव तें काम करून पावतलो कित्याक GTDCच्या मार्फत ऑलरेडी थोडें प्रोविजन केल्लेलें आसा. सो होपफुली ती सुद्दां काम आमी बेगींतल्या बेगीन घेता. सो 2 एक व्हडले प्रकल्प ह्या एरियाक लागून आमी हाडटा आनी हेजो फायदो आमच्या सगळ्या लोकांक हांगा करून दिता. सगळ्यांक देव बरें करूं.